एजिकेल 38वो आविसूर. गोग मागोगाचो राजा आची आड बाकीत. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें ताणें म्हळें, मनशाच्या पुता, मागोगाच्या देसांत रावतल्या गोगा वाटेन तुजें तोंड वोड. मेशेक आनी तुबाल देसांचो मुखेल अधिकारी तो, आनी ताचे विरुद्ध हो संदेश दी. अशें सांग, सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, हांव तुजे आड आसां आनी हांव तुका परतितलों आनी तुज्या धाड मोणांनी गोरयो घालतलों आनी त्यो तुका तुजे आख्खे फौजे सयत भायर काडटल्यो. घोडे आनी घोडेस्वर सगळेच झुजाक तयार केल्ले, दाळ आनी पट्टे घालून आनी हातान तोरवार धरून आसलोली वरिश्ठ फौज पर्शिया, इथिओपिया आनी लिबिया तांच्या वांगडा आसात. सगळेच डाल धरून आनी माथ्याक तोप घालून गोमेर आनी ताची सगळीं लस्करां पयस आसलोल्या उत्तरेचो बेत तोगार मास आनी ताची सर्व लस्करां आनी जायतीं हेर राष्ट्रां तुज्या वांगडा आसात. तयार राव, वय सारको तयार राव, तूं आनी तुजीं सगळीं लस्करां आनी तुजे भोंवती जमा जाल्लीं सगळीं दुसरीं लस्करां आनी म्हजी चाकरी करूंक तयार रावात. जायते दीस चल्ल्या उपरांत हांव तुका आपोवन हुकूम दितलों. येत्या वर्सांनी घोट्टान जाल्ल्या आनी नव्यान बांदून काडलेल्या एका देसांत तूं भितर सोदतलोय. हेरां लोकां थावन पयस रावपी त्या देसांतलो लोक सुस्त जिवन आसतलो, कित्याक ती तोरवारी थावन सुटोन आयिल्ली आनी जायत्या राष्ट्रां थावन जमो जाल्ली. एका वादळा परी तूं उपरासतलोय आनी एका कुपा परी तो देश धांपतलोय, तूं आनी सगळीं तुजीं लस्करां आनी तुज्या वांगडा जायत्यो हेर परजा. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, त्या दिसा एक कल्पना तुज्या मनांत उपजतली आनी तूं एक निश्ठूर येवजण रचून हाडटलोय आनी तूं अशें म्हणटलोय, हांव आतां राखण नासलेल्या ह्या देशाचेर चडून वेतां आनी सुरक्षीतपणी जियेतल्या ह्या शांत राष्ट्राक हांव गुरी घालतलों. तीं सगळीं कोटां वो आडामे वो दारवोटे नासलेल्या नगरांनी जियेतात. नागोंक आनी लुटूंक म्हूण तूं येतलोय आनी तीं जियेतात त्या पाड जाल्ल्या जाग्यांचेर तुजो बलिश्ट हात उबारतलोय. राष्ट्रां थावन हो लोक जमा जाला, गोरवां मेंढरां पोसून आनी वेपार करून संवसाराच्या माजाक तो जियेता. शेबा आनी देदान हांगासरलो लोक आनी तार्शिसाचे सगळे वेपारी आनी गिरेस्त मनीस तुजे लागीं विचारतले, नागोंक आयलाय रे तूं? लूट मारूंक तुजीं लस्करां तूं जमा करताय? भांगार आनी रुपें उबारून व्हरूंक, मेंढरां गोरवां आनी दुसरो माल दवरूंक आनी भोव गिरेस्त लुटीचो माल घेवन वचूंक आयलाय तूं? म्हणटोच मनशाच्या पुता संदेश दी आनी गोगाक अशें सांग, सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, म्हजी परजा इस्रायल सुरक्षीतपणी जियेता आसतनाच तूं भायर सरूंक येवजिताय म्हूण खरें न्हय? पयशिले उत्तरेक आसलेल्या तुज्या देशा थावन तूं भायर सरतलोय, तूं आनी तुज्या वांगडा जायतीं हेर राष्ट्रां घोड्यांचेर बसून येवपी हिशोब नासलेल्या लस्करांची वरिश्ठ फौज. आनी म्हजे इस्रायल परजेच्या देशाक गुरी घालतलोय.
एका कुपा वरवीं तांचो देश धांवतलोय, पूण शेवटाक हांव खाशा म्हज्या देशांत गुरी घालूंक तुका हाडटलो, आनी जेन्ना गोगा तुजे वरवीं म्हजी पवित्राय राष्ट्रां मुखार फांकयतलो तेन्ना हांव कोण तो ती वळखूंक पावतली. सर्वेस्पोर देव अशें सांगता, मागां इस्रायेलाच्या प्रवाद्या म्हज्या सेवकां वरवीं तुजेच विशीं हांव उलयलो. तूं गुरी घालूंक येतलोय म्हूण त्या दिसांनी तांणी बाकीत करून संदेश दिल्लो. त्या दिसा गोग इस्रायेलाच्या देशाचेर आक्रमण करतलो तेन्ना उलयता तो सर्वेस्पोर देव. म्हजो जळतो क्रोध पेरून चडटलो आनी म्हज्या रागान म्हज्या क्रोधाच्या जळत्या उज्यान हांव अशें म्हणटा, त्या दिसा इस्रायेलाच्या देशांत एक मोठी धोनकांप जातली म्हूण हांव सोपूत घेवन सांगता. आनी दर्याची मासली, वाऱ्यावेली सुकणीं, रानांतलीं सावजां आनी पृथ्वीर सरपटून चलतात तीं सगळीं जिवाणीं आनी पृथ्वीर जियेतात तीं सगळीं मनशां म्हज्या मुखामळा मुखार कडकडटलीं. सगळे पर्वत कोसळटले, उंचलीं खोडपां खाला पडटलीं आनी सगळीं दुर्गां जमनीर आपटतलीं. आनी सर्व जिन्सांची नश्टां तांचे विरोध धाडटलो, उलयता तो सर्वेस्पोर देव. दर एक मनीस आपली तोरवार आपल्या भावाचेर उबारतलो आनी जोरी मोरी धाडून आनी रोगोत विकरावून हांव ताका शिक्षा लायतलो आनी तांचेर, ताच्या लश्करांचेर आनी ताच्या वांगडा आसलेल्या पुष्कळ राष्ट्रांचेर हांव भरपूर पावस घालतलो, कोरवे रोखयतलो, उजो आनी गंदोक देंवयतलो आनी असो हांव म्हाकाच वडवीक जोडटलो आनी म्हजी पवित्राय फांकयतलो आनी त्या जायत्या राष्ट्रांक म्हाका वळखून घेवंक पावयतलो आनी हांव सर्वेस्पोर म्हूण ती वळखून घेतली. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.